पणजे पुलार बायले आनी भुरग्या बारार आज आम वयताय आल्दोना कोरजुवें. केन्ना कित्याक पावल नाही. आल्दोनाचे ह्या गांवां हांव पयल्या पावट पावला, पूण बुशू हिंग ऑलरेडी पावला तेगे डान्स परफॉर्मन्सीस बी करपाक. हिंगाच्यो इगोर्ज्यो आनी घरां तुका गोंय पयलीं कितको आसलोलें तेज्यो काणी सांगताय. ब्युटिफूल फ्लावर्स रे. हिंग एक फोटो काडया तुमगेलो न्हू. फाटल्यान बरी फुलां आहा हिंगा, बट हिंग फोटो घेवपाक भरपूर रिस्की आहा कित्याक गाडी येताय भरपूर. सद्या आमी गेलोले कॅनी थिंगा कॅनीगे रेस्टॉरंट आयलो जाणा आमी चोवपाक गेले हिंग कोणागे तरी शूटिंग चालू आसलें. कोणागे म्हळ्यार सनी देवा लागीं शूटिंग चालू बट आमच्यान रिकॉर्डिंग काडपाक जायना. बट मेळपा म्हळ्यार चयतलें ना जाल्यार इट्स गोना बी फन. बरें जाता. आंबो. हाय, हांव शेफ केनी. हांव कोरजुया आल्दोना कॅनीज बॅकयार्ड रेस्टॉरंट. तुमकां आड मास खावपा जाय, सामाराय कोडी खावपा जाय जाल्यार सोगलीं हिंगा ये. कुश ओचे पांडे ओचे पांडे हा चोय ओचे चोय पांडे. सो कॅनी तुगे रेस्टॉरंटाक कितू वर्सां जालीं आनी हे रेस्टॉरंट कडल्यान स्टोरी कितें? तूं अशें करून रांदपा हितू बरो रांदपा स्टोरी कितें? ह्या रेस्टॉरंटाक 1.5 year जालें. आतां रांदपाची स्टोरी म्हणल्यार 12 वर्सां आसतना हांव माय बरी आनी म्हजी ग्रॅनी बरी बसतालो आनी ती उजार रांदतालो. तितून म्हाका बरें दिसून येयलें. सो हांव 17 वर्सां जाल्या उपरांत हांवें कॅटरींग कॉलेज केली परवरी. कॅटरींग कॉलेज केल्या उपरांत हांव बॉम्बे ऑब्रॉय गेलो. थंय खूब शिकलो, खूब जेवण केलें, डिफरंट टायप्स ऑफ जेवण, थाय जेवण, चायनीज, गोवन, इटालियन, मॅक्सिकन, मागीर फायन डायनींग रेस्टॉरंट, मागीर कॉफी शॉप, बँक्वेट्स, इव्हेंट्स एंड एक्झिबिशन्सान गेलो. लायक 75,000 पर डे मिल्स ते करपाक लागलो. मागीर थिंगसान हांवें चिंतलें इतू वरां लायक 18 to 24 hours ड्युटी करची पडटाली. सो हांवें म्हणलें कित्याक गोंया वचोन आमी आमचें दाखोयना कल्चर आनी जेवण. ताका लागून हांव गोंया येयलो 2017 आनी हे कॅनीज बॅकयार्ड रेस्टॉरंट उखडलां म्हजें जेवण टेस्ट करपाक आनी कॉमेंट दिवपाक. सो तुमी मोस्ट वेलकम. थँक्यू वेरी मच. Mama is drinking. See. Cheers. लेकिन मी तरी होता पहिले. ओय. Good. Juicy. बेसिकली हे कशें आसा भुरग्यांक हवयताय कितको हवयताय एसो एश कोनचोय हे गे हापा मूड ना. आतां He wants this cutlet. कटलेट दाखयताय आनी कटलेट म्हाका चोयता आपण खाता. म्हाका कटलेट खाता तुजून ताका तेंगे वेजिटेबल हवयताय. वेजिटेबल हांवें हाडला पूण तें हवयताय. बापा ऑलवेज इट्स वेजिटेबल. बापा स्वता वेजिटेबल खातालो हां. कित्याक केन्ना हाडला लायफा. Yeah, sorry, this one. स्पेशल थाली सामाराची कोडी. Mango. No, with French beans.
Dada, you go. Very famous. So Kenny, what is so special about Kenny's backyard? Yeah, Kenny's backyard. Backyard means the back of the house. Put all my garden, all my herbs, like fresh mangoes. So I made a fresh mango like this with vanilla ice cream. Dessert. So dessert. So I created one dish of that. I have spices also. All the spices are there in this. These are from your tree. Yes, Mango? this is from my tree. Yes. The mango is much better than the ones that you get in the market. It's so Yes. lovely. So this is the herbs. Now you can make spice wine, spice alcohol, as well as biryanis, pulaus, and it is very strong. You smell it from far away, and you get it very The aroma. very strong flavor of all the spices. If you spend like 300 400 for seasoning the masalas, pulao and all, instead of that you put 5-6 leaves And it's perfect. and it's perfectly done. Wow. So saving your money And it's fresh. and it's fresh. So we have a bird chilies. I don't know if you all know. Yes, this fine one. So somebody asked is like, make me spicy. So I remove from my garden and I make the chili fry very spicy. Anyone likes? I won't dare to smoked try chili. it. Yes. So basically all the food that you eat is freshly made from all the spices in his backyard itself. That's why it's Kenny's backyard. Let's go and see more. Yeah. I didn't try it out. We have cashews, lot of cashews. Oh, this is the bay leaf, no? Yeah. Yes. This is bay leaf with cinnamon. Yes. We have to remove the skin and dry it Yeah. up, and they get You know what cinnamon. is this? Cinnamon. Cinnamon plant. In Konkani say tiki. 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 Tiki Tiki. चे झाड होय. Tiki, you know tiki, no? Tiki It's a चे yeah. झाड. होय. That's a yeah. हेच आहे. So this is a very nice Bay, no? for health also. Boil and drink. You'll reduce your cholesterol, fat, This is everything. what Mama always packs in my bag. Yes. This is a place you must visit if you want an authentic taste of spices freshly made. It's in Aldona, Korje. And guess what? Every weekends they have live music at Kenny's backyard. Come, let's dance together. See you all there.